दाविदाक कळून आयलोलें आसलें की ताच्या वंशान असो एक राजा जल्माक येतलो. तो मनशा परस व्हड आसतलो. मोगळा बाबणानो, ह्या सुवातेर आमकां व्हड दुखाची गजाल दिसूंक लागता. आनी ती म्हणजे आमकां दाविदाचें पातक दिश्टी पडटा. तर दाविदाची कितें चूक आसली तें आतां आमी पळोवया. कोश आनी ताच्या सांगातान आसलेल्या बाकीच्या सामाना पासत देवान कांय म्हत्वाच्यो गजाली सांगलेल्यो आसल्यो. त्यो म्हणजे त्यो वस्तू कश्यो सांबाळच्यो आनी कशे तरेन एका सुवाते वेल्यान दुसरे सुवातेर व्हरच्यो. दाविदान देवान सांगलेलो कायदो पाळूंक नासलो. खंयच्या एका मनशान अशें म्हटलेलें आसा की पॅलेस्टायन लोकांक कायदो खबर नासलो म्हणून ते सारवाल जाले, कारण तांकां त्या संबंदी कांयच खबर नासलें. उजवाड जबाबदारी उत्पन्न करता. जर मनशा कडेन शुभ वर्तमानाचो उजवाड आसा तर त्या उजवाडाचो तो जबाबदार मनीस जावन आसा. हांव खंयच्याय राष्ट्राक गुन्यांव लायना, कारण ज्या सुवातेर उजवाड पावलोलो ना, पूण हांव उलोवंक शकता तो कांय खेड्या संबंदी, आमच्या शारा संबंदी, आमच्या गांवा संबंदी, जे देवाचें उतर आयकूंक शकतात आनी ताजे प्रमाणे करूंक शकतात. जर तुमी दुनिया जेजू क्रिस्ताक फाट केली तर कांयच हरकत ना. तुमी तर शेणलेले आसात. तुमचे कडेन देवाचें उतर आसून नासलोल्या सारकें जावन आसा, कारण देवाच्या उजवाडान तुमी चलनात, कारण दुनिया जेजू क्रिस्ताक तुमी मानूंक तयार नात. देखून आयज तुमकां कदाचित वायट दिसतलें, पूण तुमी आतां समजून पळयात. तुमकां सासणाच्या सासणाक नॉर्कान रावूंक जाय काय देवाच्या सांगातान रावूंक जाय? आमकां नाका तुमचो नाश जाल्लो आनी देवाकूय नाका तुमचो नाश जाल्लो, पूण आमकां जशें सासणाचें जिवीत मेवलें तशें तुमकांय सासणाचें जिवीत मेळ्ळलें आमकां जाय. जे कोण देवाचें उतर आयकून तें मानून घेवंक तयार नात तांचेर न्हीद तर आयलोलीच आसा, अशें पवित्र पुस्तक बायबल आमकां सांगता. मोगा बाबळनो, आमकां हो संवसार सोडून एक दीस वयचें पडटलें आनी दुसऱ्या सुवातेचेर वचून आमकां रावूंक जाय. ती सुवात तर खूब सोबीत जावन आसा. हो सर्ग आनी संवसार तर दुनिया जेजून रचलेलो आसा आनी संवसाराच्या सगळे रचनेन देवाच्या उतरा प्रमाणे तो केल्लो आसा. तर ह्या सुवातेर आमकां दावीद दिश्टी पडटा आनी तो कोश हाडूंक जेरुजालेमांत वेता, पूण तो देवाचे खुशे न्हय तर तो आपणाचे खुशेन तो हाडटा. कोशाक चारूय वाटेन बांदलेलो आसलो आनी तातूंतल्यान कोणे घालूंक जाय आसले आनी ते ताणें खांद्यार मारूंक जाय आसले आनी तो उखलून हाडूंक जाय आसलो आनी तोय लेवीच्या वंशानूच हाडूंक जाय आसलो. देवान हें काम त्या वंशाक दिल्लें आसलें. अरण्यांतल्यान वेता आसतना इस्रायला पासत अशेच तरेन तो हाडलेलो आसलो, पूण दाविदान देवाचें उतर मानूंक नासलें. तो हाडच्या पासत ताणें गाडी तयार केली आनी गाडयेचेर घालून तो हाडलो आनी हेंच ताजें व्हड पातक जावन आसलें. मोगा बाबडनो, आयज अशेच तरेन शुभ वर्तमान पावचें अशी देवाची खुशी जावन आसा. म्हाका केन्ना केन्ना अजाप दिसता की दोनी जेजू मुजावून जे बरे ह्या संवसारांत आसात तांकां आपोवच्या पासत कित्याक येवंक ना? म्हाकाच ताणें कित्याक वेंचून काडलो? हांव हें विचार करतां आनी म्हाका दिसता की सगल्या संवसारांत जितले लोक आसात त्या सगल्याहून पातकी मनीस हांव आसलो, वायट मनीस हांव आसलो,
त्या पासत ताणें म्हाका वेंचून काडलो. तर आयज दोनी जेजू क्रिस्त आमकां आपणाच्या खांद्याचेर घेता. आमची चिंतना, आमचो भार, आमचें सगळें तो आपणाचेर घेता. आमी ताच्या खांद्याचेर बसूंक तयार आसात. जसो कोश दाविदान हाडलो त्या प्रमाणे दोनी जेजू आमकां आपल्या खांद्याचेर घेवन वचूंक तयार आसा. पूण आमी ताच्या खांद्याचेर बसूंक तयार आसूंक जाय. देवाची आज्ञा कितली सुंदर, देवाचें आसणें कितलें सुंदर, देवाचें राज कितलें सुंदर. हाजो अनुभव घेतल्या शिवाय आमकां तें पळोवंक मेळचें ना. जाणें देवाचो मोग चाखला ताकाच देवाच्या उतराची गोडसाण लागता. जाणें देवाचो मोग चाखूंक ना ताका देवाचें उतर म्हणजे कंटाळो सारकें जावन आसा. दुसरें सामलाचें पुस्तक 26 आनी 5 वळीन आमी पळया, दावीद बरो वाजोंत्रां वाजयणारो जावन आसलो. तो विस्वास दवरता जायत्या संगीताचेर आनी व्हड वाजोंत्रां वाजयत आनी गितां गायत तो कोस जेरुजालेमांत घेवन येता. कांय लोक अशें म्हणटात की इतल्या ल्हानशा अपराधा वरवीं इतली व्हड खास्त उजिया राजाक भोगची पडली. ताजेर तर मरणूच आयलें आनी हाजो दाविदाचेरूय व्हड परिणाम जावंक पावतलो. ताणें तो कोश ओबेद आदोम हित्ती हांच्या घरा एका कडेक व्हरून दवरलो. दाविदाक व्हड धोको बसलेलो आसलो आनी तो देवाचेर रागार आसलो. देव सुद्दां ताचेर रागाबरीत जाल्लो आसलो. देव ह्याच पासत रागाबरीत जाल्लो आसलो आनी दाविदानूय देवाचे खुशे प्रमाणे केल्लें आसलें. जोआचो 14वो आविसर आनी 6वी वळ आमकां सांगता, जेजून ताका जाप दिली, वाट सोद आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. जेजू क्रिस्तान ही उतरां उलयलीं आनी तीं उतरां एकदम खरी जावन आसा. तर आमी ताजी भिरांत दवरची आनी जें कितें तो आमकां करूंक सांगता तें आमी करचें. त्या दिसा दावीद सोरेस्पोराक बरोच भियेल्लो आसलो आनी निमाणें ताणें विचारलें, देवाचो कोश म्हणजे ती पेट म्हज्या घरा कशी हाडची. 6वो आविसर 10 ते 12 वळी प्रमाणे आमी पळोवया. दाविदाच्या शारांत ती पेट हाडची अशी येवजण दाविदाची जावन आसली. हाजे वेल्यान तो कितें तरी शिकलो. तो आतां ती पेट कशे तरेन हाडटलो याज्ञिकाच्या खांद्याचेर दवरून 13वी आनी 14वी वळ. म्हाका दिसता जेन्ना दाविदान त्या सुवातेचेर आपणाचें नाचप केलें म्हणजे तो नाचलो, हें आयकोन जायत्या जाणांक अजाप दिसलें जायत आनी आतांच तुमकां तें अजापूय दिसतलें. पूण देवान खूद हें आपणाच्या उतरांत सांगलेलें आसा की दावीद नाचलो. त्या नाचपा संबंदी संवसारांतल्या वायट गजाली कडेन कांयच संबंद नासलो. आयज खंयच्याय तरेचे लोक नाचूंक पळयतात. ते दाविदाक पळयतात. तांची नदर दोनया जेजू क्रिस्ताचेर ना. ते दाविदाक पळयतात आनी दाविदा भशेन ते करूंक पळयतात. पूण दावीद खंय नाचलो, खंयचे सुवातेचेर नाचलो आनी नाचता आसतना तो कशे तरेन नाचलो हें कोण पळयनात. मोगाळ भाव भयणो, पवित्र पुस्तकाची थोडीशी जाणवाय घेवन आमच्यांनी सगळेंच कांयच करूंक जायना. पवित्र पुस्तकाची सगळीच जाणवाय जर मनशाक कळ्ळली आसली जाल्यार तो सारकें तेंच करतलो. पूण थोडी जाणवाय घेता आनी मनीस व्हड चूक करता. दाविदाचो देवाचेर चड मोग आसलो. दावीद देवाच्या मुखार आनंद करतालो. तर आयज आमी जेजू क्रिस्ताक पळयनात तर दाविदाक पळयतात आनी फकत आपणाचें नाचप वाडयतात
पूण दोनूय जेजूक मानता तसलें जिवीत आमी जियेनात. जेन्ना हांव भावार्थ्यांक पळयता तेन्ना म्हाका तांचे संबंदी खूब वायट दिसता, कारण जें कितें ते करता तें देवाक बरें लागना. आमी देवाच्या मुखार आनंदान कुशालकायेन येवंक जाय, आनी दाविदान तशेंच केलें. 15वी आनी 16वी ओळ. जेन्ना दाविदाक मिखलान पळयलो तेन्ना तिका दिसलें की देवाच्या मुखार कोणें अशें करचें न्हय, आनी त्याच पासत दाविदाक तिणें नाकारलो. लक्षांत घेयात, मिखल दाविदाची बायल जावन आसा, आनी ह्या वेळार जें कितें तिणें केल्लें आसलें तें लक्षांत दवरिसारकें जावन आसलें. 17वी ओळ. ह्या सुवातेर जी होमारपणां दाखयिल्लीं आसा तीं जेजू क्रिस्ताच्या जिविता संबंदी उलयतात. शांतारपण हें आसलें तें जेजून खुर्साचेर वारिल्लें रोगत दाखयता, आनी त्या वरवीं मनशा कुळाक शांती फावो जाली. म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, जें कितें दाविदाच्या नाचपा संबंदी आमी पळयलां तें आतां सद्याक आमी एके कडेक दवरुया. हें जें कितें आसा तें सगळें देवाच्या उतरांत आसा. जे तरेन तें बरयल्लें आसा तशेंच तें देवाच्या उतरांत आसा. जशें तें बरयल्लें आसा तशेंच तें आमी मानून घेवया. म्हत्वाची गजाल म्हणजे ह्या सुवातेर आमच्या पासत सांगलेलें आसा की कांयच काळजी करपाची गरजूच ना. सुशेगाद रावात. जशें दाविदाक दिसलें तशें ताणें केलें, आनी देवान तें मानून घेतलें. हांव देवाक आर्गां दितां की ताणें म्हाका नवो दीस दिलो. आमी म्हजी सगळीं पातकां ताच्या मुखार कबूल केलीं, आनी म्हजो संबंद ताजे कडेन सारको केलो. आमी ताका म्हटलें, दोनया, हांव तुजो मोग करतां. आमचो मोग, आमची भक्ती मानून घेवंक तो तयार आसा. ह्या आविसरांत जी म्हत्वाची गजाल पळोवपा सारकी आसा ती म्हणजे दाविदाची आनी देवाची सोयरीगत. ह्या सुवातेर एक मनीस आसा जो देवाच्या मोगान पडलेलो आसा. ताजो ताजेशी खूब बरो संबंद आसा, आनी जो कोण ताजी सेवा करूंक तयार आसा ताजी सेवा तो मानून घेता. खरेंच मोगाळ भाव भयणांनो, अशेच तरेचो आनंद आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. हें खरें न्हय? 20वी ओळ. दाविदान आपणाच्या कुडीवेलीं आंगोस्त्रां काडलीं. हाचो अर्थ असो न्हय की तो उदको रावलो, तर ताणें आपणाच्या कुडीवेलीं राजाचीं आंगोस्त्रां काडलीं, आनी साद्या लोकांच्या मदें तो मिसळ जालो, आनी ताणें देवाचें व्हड उपकार आठयले, आनी ताणें तो देवाचो कोश आपणाच्या नोगरांत हाडलो. मिखलाक हें बरें दिसलें ना. तिका जाय आसलें राजान राजा सारको वागचो, पूण दावीद म्हणटा, देवान म्हाका विचून काडलेलो आसा. हांव कुशालकाय आनी आनंद करतलो. 22वी ओळ. दावीद म्हणटा, हांव आजावून उणेपण घेवंक तयार आसा. ताज्या म्हणण्याचो अर्थ असो जावन आसा की तो देवाच्या पासत कितली लॉज भोगूंक तयार आसा. मिखलाच्या वागण्याक लागून दाविदान तिका पयस केली. तो तिका पोरकी जालो, आनी आतां देवान दाविदाशी केल्लो करार आमकां पळोवंक मेळटा. दाविदा कडेन देवान जो करार केलो त्या कराराची खबर आमकां 7व्या आविसरांत वाचूंक मेळटा. पवित्र शास्त्रांतलो संदेश देवान ह्या सुवातेचेर दाविदाक दिल्लो आसलो. दाविदाची अशी खोशी आसली की देवाचो कोश दवरच्या पासत ताणें मंदीर बांदचें, आनी ताजे हे येवजणेंत नातान बाकनार सुद्दां एक जाल्लो आसलो. त्याच राती देवान नातानाक दर्शन दिलें आनी ह्या संबंदी वाट दाखयली. देव तर दाविदाक मंदीर बांदूंक दिवचो नासलो, कारण तो एक खुनी मनीस जावन आसलो. तरी पूण दाविदाची खोशी देवान मानून घेतली आनी ताका बासावणी दिली की
तुजें गोराणें आनी तुजें राज हें तुज्या मुखार सारकें रावतलें. तुज्या गोराण्यांतल्यान राजा उत्पन्न जातलो. हें तो सोलोमोना संबंदी म्हणून आसलो तर दोनूय जेजू क्रिस्ता संबंदी म्हणटालो. स्तोत्रांच्या पुस्तकांत 89व्या आविस्वरांत 34 तशेंच 37 वळीन आमकां वाचूंक मेळटा, दाविदाक कळून आयिल्लें आसलें की ताच्या वंशान असो एक राजा जल्माक येतलो. तो मनशा परस व्हड आसतलो. ह्या कोर्राक समजून घेतल्या शिवाय ह्या मुखार जे बाकनार येतले तांकां समजून घेवप एकदम कठीण जावन आसा. जायते लोक बाकितां संबंदी इतले गोंदळून वेतात की तांकां ताचो अर्थूच समजून येना. कारण ते दुसऱ्या सामुएलाच्या 7व्या आविस्वरा सारक्या आविस्वराचेर लक्ष दिनात. वो आविस्वर एक वेगळीच तरेचो असो आविस्वर जावन आसा. नव्या कोर्राची सुरवात दाविदाचो पूत जेजू क्रिस्त हाज्या वंशावळींतल्यान जावंक पावता. हें खूद म्हत्वाचें जावन आसा. ज्यो बासावण्यो देवान दाविदाक दिल्ल्यो त्यो बाकिता वरवीं पूर्ण जावच्यो आसल्यो. जेन्ना गाब्रिएल स्वर्गावेलो देवाचो दूत मारये कडेन आयलो तेन्ना तो तिका म्हणूंक लागलो, भिवू नाका, पळयात, दाविदाक दिल्ली बासावणी ह्या सुवातेचेर पूर्ण जाता. तुमच्यांनी त्यो वळी वाचून पळोवंक जाता. लुकाचें शुभ वर्तमान, पयलो आविस्वर, 30 ते 32 वळी. पेंटेकोस्ताच्या दिसा जेन्ना पेद्रून उलोवंक सुरवात केली तेन्ना ताणें सामुएलाच्या दुसऱ्या आविस्वरा वरवीं सुरवात केली. धर्मदुतांचो इतिहास दुसरो आविस्वर 29 आनी 30वी वळ तशेंच त्याच पुस्तकांत त्याच आविस्वरांत 34 ते 36 वळीन हें आमकां पळोवंक मेळटा. ज्यो बासावण्यो देवान दाविदाक दिल्ल्यो त्या संबंदी तो ह्या सुवातेचेर उलयता. रोमकारांक चीट पयलो आविस्वर आनी 3 वळीन पावलो म्हणटा, तो रोक्ता मासा प्रमाणे दाविदाच्या वंशान जल्मलो. नव्या कोर्राच्या निमाण्या भागांत जेजू क्रिस्ताचें हें उतर आमकां वाचूंक मेळटा. तर मोगाळ बाबणानो, ह्या कार्यावळीचो उरलेलो भाग आमी फुडल्या कार्यावळींत पळोवया. तर ही कार्यावळ तुमकां कशी लागली? ह्या कार्यावळी उद्देशी देवान तुमकां कसलो संदेश दिलो आनी कसलो आशिर्वाद दिलो, आयजूच चीट बरोवन म्हाका कळयात. तर ही कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.